आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची शांती तुमचे सवे आसूं. साद्या काळाचो 17वो हप्तो, शनिवार, ऑगस्टाची 3 तारीख 2024. आयची मिसाची वाचपां आतां आमी आयकुया. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी अधिकारींक आनी सगळे परजेक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचें फर्मान फावो. ताणें ह्या शहरा विरोध प्रवाद केला. तुमच्याच कानांनी तुमी तें आयकलां. पूण जेरेमियान सगळ्या अधिकारींक आनी सगळे परजेक जाप दिली. ह्या मंदिरा विरोध आनी ह्या शहरा विरोध तुमी आयकल्ली ती सगळी उतरां प्रवाद करून सांगूंक सर्वेस्परानच म्हाका धाडला. देखून तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां सारकीं करा. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयका आनी जीं विघ्नां आपूण तुमचेर धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगल्लें तीं तो धाडचो ना. पूण हांव जाल्यार तुमच्या हातांत पडटा. तुमकां बरें आनी सारकें दिसता तें म्हाका करा. पूण एक मात्र मतींत धरा, तुमी म्हाका दिवशी मारशात जाल्यार तुमी निरापराधी रगत तुमचेर, ह्या शहराचेर आनी ताच्या निवाशांचेर हाडतल्यात. कित्याक हीं सगळीं उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना अधिकारींनी आनी सगळे परजेन याजकांक आनी प्रवाद्यांक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचें फर्मान फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे कडेन उलयला. पूण जेरेमियाक शाफानाच्या पुता अहितामाचो आदार मेळ्ळो देखून ताका जीवशी मारचे खातीर ताका लोकांच्या आदीन केलो ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. कीर्तन. श्लोक. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. उपरांत रोंबलेल्याक म्हाका हात दिवन उबार. दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. दर्याचे गुंडायेंतलो म्हाका वयर काड. ल्हारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक दिनाका. समुद्रान म्हाका ग्रासूंक सोडिनाका. पाताळान म्हाका गिळूंक निर्मिनाका. श्लोक. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. हांव देवा निर्भागी आनी सदां दुखेस्त. म्हजी सोडवण कर, म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलों. अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलों. श्लोक. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. हें पळोवन दुबळीं धाकटीं संतोसतेलीं. देवदर्शन आशेतल्यांची काळजां नव्या हुरूपान भरतेलीं. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. खोड्यार आसलेल्या आपल्यांची तो बेपरवा करिना. श्लोक. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. शुभ वर्तमान. भाग्यवंत माते वापर म्हणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजूची कीर्त हेरोद उपरायाच्या कानांत पडली. तो आपल्या कारभाऱ्यां लागीं म्हणालो, हो स्नानदातार जुवांस जायजे. तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला. देखून ताचे थंय असर्यां करचो ह्यो पदवेय जिवो जाल्यात. हेरोदेन आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून जुवांक कैद करून बंदेंत घाल्लो. कारण तुवें तिका दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवावन ताका सांगलें.
हेरोद ताका जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण लोक जुवांक एक प्रवादी म्हणून मानतलो जाल्यान तांकां तो भियेतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्मा दिसा हेरोदियासाची धूव सोयऱ्या मुखार येवन नाचली. हेरोद इतलो खुशी जालो की आपणा लागीं विचारलें कितेंय जावं आपूण तिका दिता म्हणून सपोत घालून सांगा लागलो. पूण ती आपले आवयचे शिकवणेन अशें म्हणाली, स्नान जातार जुवांचे शिस एका तबकांत घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणे घाल्ल्या सपोताक लागून आनी जेवणाक बसलेल्या सगळ्या मुखार दाक्षिणेक पडून तिणें मागल्लें दिजे म्हणून ताणें फरमायलें. आनी जण धाडून बंदींत आसल्या जुवांचें शीस कापयलें आनी तें एका तबकांत घालून चलयेक हाडून दिलें. तिणें तें आपल्या आवयक व्हरून दिलें. उपरांत जुवांच्या शिसांनी वचून ताची कूड मातयेक पायली आनी येवन जेजूक ती खबर दिली. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. देव बरो दीस दिव तुमकां. देवाचे आशिर्वाद.